गणेश मेस्ता. सो आमच्या हांगा 3, 3:30, 4 म्हटल्यार आमच्या हांगा एक इन्सिडंट जालो. एक मेन म्हटल्यार म्हाका फ्रेंडान कॉल केलो 4ांक अशें. कॉल हांगा उजो लागला म्हणपाक गाडयेन सगळें. सो आमी सगळे धांवन येयले. धांवन येयले मागीर आमी कितें केलें, आमी मागीर आमकां कांयच कळना आमकां कितें करपा म्हणून. आमी सगळ्यांनी घरांतून उदक बी सगळें घेवन येयले आनी सगळें पालयलें आमी. मागीर आमी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक कॉल केलो, अशें अशें प्रॉब्लम जाला म्हणून. मागीर ते येवन सगळे मागीर डिस्कनेक्शन सगळें केलें आमी. मागीर आमी पोलिसांक कॉल केलो. पोलीस बी सगळे येवन हांगा पंचनामा सगळें केलां. आनी ऑलरेडी 4 बायक म्हटल्यार काबार जाल्ले आमचे हांगा हेडचे, आनी 2 बायकां म्हळ्यार ते मातशें डॅमेज जाला. डॅमेज जाला की एक्चुली आमच्या हांगा CCTV camera बी ना हांगा चॅक करया म्हणल्यार कोण उजो लायलो या शॉर्ट सर्कीट जावन कितें जालें अशें जालें म्हण. हांव अब्दुल उलयतां, नानक नगर न्यू वाडेमसून वास्को. आमचे दोल्ले कडेन रातचे ऊस पेटलेली गाडयो, 5-6 गाडी जळून काबार जाला. पण आतां तेजे कोण जळयला तो मुद्दम कोण जळयला आसतले तशें दिसता आमकां. पोलीस कंप्लेन केलेले आमी आनी ते ऊस लागून ते वायर जळलेले ते येवन आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट येवन केला आनी ते वायर चेंज करता तो. आनी डिपार्टमेंट पोलीस कंप्लेन केलेली आमी, तो पंचनामा करून गेला आनी तेच प्रोसेस चालू आहा. आतां कोण ते आहा ते आमकां कळपाक जाय, मातशें घेतले रिस्पॉन्सिबल बरें जाता आमकां. कितल्यांक उजो लागला न्ही? ते 3, 3:30 सुमारान लागले. आमी मागीर धांवन धांवन येवन आमी सेल्फ एक करून पालयले आमी उदक घालून. ते म्हणलें तेन्ना म्हणलें 4 गाडी लासून काबार. पहाटे 3ांक सुमार इन्सिडंट जाल्लो आनी हांगासरले आमचे लोक आसा ते सगळे धांवन येयले आनी नंतर तेंच्यांनी उजो पालयलो. आनी 2 बायक आसा ते हांगासर ज्यो दवरलेले ते तितून हे डॅमेज जाल्ले आसा. हो तरी खंय तरी फावल प्ले असो लोकांक दिसता. आनी शॉर्ट सर्कीट म्हणल्यार ते शॉर्ट सर्कीट जावंक शकना, कारण इतले रातचे कोण बायक रातचे केन्ना पार्क करता आनी सकाळचो उजो लागता म्हणल्यार हेजेर डावट येतात. आनी ताका लागून पोलीस हांगासर जेन्ना येयले आनी जे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट लायट बंद केली, पोलीस येयले, तेंच्यांनी पंचनामा केल्लो आसा आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन आसा पळय तें पोलीस करता वास्कोचे कपील नायक यांच्या मार्गदर्शना खाली. आनी हांव म्हणटा जे इन्सिडंट जाल्लो आसा तो म्हणजे वायट दुर्दैवी असो इन्सिडंट आसा, कारण हांगासर लोक आमचे सगळे युनिटीन रावतले आसा. लोक कोणी तरी उजो लायलेलो असो सगळ्यांक डावट दिसता. पोलिसांनी आपलो आपल्या परीने तपास करचो आनी जो कोण कल्प्रीट आसा जाल्यार ताका धरपाचें.